Like, subscribe, and get notified. Protesters opposing the proposed Mirabagh Bandhara project marked the traditional festival of Holi at their protest site, sending out a strong message to the authorities to scrap the project. During the gathering, youth representatives reiterated their firm opposition and urged the government to withdraw the Bandhara proposal. Protester Sanket Bhandari stated that the government has compelled villagers to celebrate Holi at the protest site. He added that had the project been scrapped earlier, the villagers would not have had to endure such hardships. आज आम्ही मिराबाग जो प्रोटेस्ट साइट आसा थंय आमचे जे यूथ आसा मिराबागचे आणि आमचे जे गावचे लोक आसा तेणी आज आम्ही हांगाच ही आमची होळी सेलिब्रेट केल्ली आसा. आज सगळे आमकां सरकारान मजबूर केल्ले आसा जे आमचे सण आसात जे हिंदू धर्माचे जे सण आसात हे खंय तरी आमकां घरा कडेन जे आमी उमेदीन जे आमी सण साजरे करताले ते खंय तरी आमकां आयज जे प्रोटेस्टाक बसले कडेन खंय तरी आमकां हे करची पडटात. ही सरकारान आयज विचार करपाची गरज आसा. आयज जी तुमी म्हणटात संस्कृती राखपाक जाय जावं आमचे जे कल्चर आसा तें राखपाक जाय जाल्यार ही जी कल्चरां जाल्यार तुमी जेन्ना आमकां सारकीच साजरी करपाक जर दिवपाना जाल्यार ही कशी उरतली राखोन. तरी पसून आयज आमी एज अ प्रोटेस्ट जे मिराबागचे लोकल्सान आमची संस्कृती तितलीच टिकोवन उरपा खातीर आमी ही जो आमची होळी आसा ही हांगाच सेलिब्रेट केल्ली आसा. कारण ही जे आमचो जर गांव जर नश्ट जालो जाल्यार ही होळी कदाचित आमकां मुखार येणाऱ्या काळान ह्या भुरग्यांक आमच्या सेलिब्रेट करपाक मेळची ना. आयज सरकारा कडेन एकूच विनंती करता बेगीन मातसो जागो जायात आनी ह्या लोकांचे मातशें हे जे म्हणणें आसा ते आयकयात आनी हो बेगींतल्या बेगीन हो बंधारो खंयचो स्क्रॅप करात. ऑफकोर्स येयल्ली आसा न्हू सगळ्याक चालू जाल्ले आसा. गोंयभर लोक उठलेले आसा लोकांक कळयले आसा हे जे बीजेपी जे गव्हर्मेंट आसा हे फक्त लोकांक ग्रांटेड धरतात. लोकांचे जे बारीक लोकांचे जे विशय आसा ते हाताळपाक ते फेल जाल्ले आसा. फक्त हे खंय तरी बिडलो लॉबीक खंय तरी वयर काडपाक हेंचो प्रयत्न चालू आसा. आयज हो बंधारो सुद्दां सेम आसा न्हू तुमकां खबर आसा. आमी आतां आमची एक फॅक्ट कळटा ते प्रमाणे हो जो उदक वचपाचें अंबानीची जी फॅक्टरी म्हापा पंचवाडी येवपाची आसा ही फॅक्टरीक खंय तरी हें उदक वचपाचें. सो तुमी चिंतात हें उदक बारीक लोकांक न्हू हे फक्त हेंच्यो ज्यो इंडस्ट्री आसा हे वयल्यान जे कोण हेंचेर पावर हाडटा तेंचे खातीर हे खंय तरी इतले कोटींचे प्रोजेक्ट केले.